भूमुगळासर पद्यदारा बापा सर्गाने संसाराच्या धन्याने रचणारा हर एका वस्तूंक जिव्यांके रचून जीव दिल्ल्या जिवंत सरस्परा बापा काळज जावन हांव तुका अर्गाने होगळाप दिता कित्याक परत एक दीस दिलाय नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कुडीचे मतीचे आत्म्याची दादोसकाय दिलाय दैवीक कुटाम दिलाय भावार्थी लोक दिलाय तुका वळख काडले भाव भयणी भुरगीं तांचो मोग आदार आनी सांगात दिलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता वै सरस्परा बापा तुजें उतर जावन आसा आमच्या दोळ्यांचो उजवाड पावलांचो दिवो आत्म्याक जिवीत कुडीक भलायकी आनी काळजाचो संतोष म्हण तुवें सांगलाय तें उतर परत्यान आयकोनचो एक वर्त अवकाश तुवें आमकां दिलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता गेल्या त्या हप्त्यांत जायतीं जाणां आमच्या संगत आसलीं तांतलीं थोडीं मरण पावलीं सरस्परा बापा तांकां हो अवकाश ना पूण तुवें आमकां हो अवकाश दिलाय कित्याक तुवें आमचेर दया दाखयलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता वय तशेंच भोवमुगळा बापा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच म्हणलाय म्हाका सोम्या सोम्या म्हणा नाकात म्हजें नांव उलो मारी नाकात बगार म्हज्या बापाची खुशी करा आनी बापाची खुशी कितें जावन आसा तुमचें खोटेपण सांडा वय भोवमुगळा बापा परत तुजें उतार आयकून सोम्याच्या ताळ्याक चीत दिवन आमचें खोटेपण सांडूंक आनी एक अवकाश तुवें आमकां दिलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता तशेंच भोवमुगळा बापा ह्या घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्या त्या भुरग्यांक आमकांच सामी तुज्या अधीन दिता तुवें बसयलो तो देवदूतांचो आदार दी पवित्रत्म्याची कृपा आनी मार्गदर्शन दी न्ही पदवेन वा बोळान तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन म्हाका आनी ह्या भुरग्यांक तुज्या तूं चलय हें मागणें ही विनंती खालतेपणान आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्त ते मोगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी संवसारांत पळयता खंय सरी एक इलेक्ट्रीक खांबो आसा या इलेक्ट्रीक ट्रान्सफॉर्मर आसात वय मू थंय सरी एक बोर्ड घाल्लो आसता कितें म्हणून एच्चरिके अपाया या सत्राय या डेंजर म्हणटात वय मू थंय बरयला मात्र न्हय त्या पोट्यार एक ताले बरुडे आनी दोन हाडां अशीं आसतात एक्स मार्कर पळयलां ती एक खाली कट्टें आनी एक दोन मांस नातलेलीं हाडां अशीं एक्स करून दवरल्यान ताचो अर्थ कितें कित्याक तें कट्टें स्कल या ती एक्स हाडां दवरल्यान थंय सत्राय म्हूण सांगल्या उपरांत थंय वचून तुवें आपडिल्यार तुजें कट्टें आनी हाडां मात्र मांस आनी शिरो कितें जातलें पुरा करगून पूण एक एक पावटी तें कट्टें आनी हाडांय उरानात सगळें लासून वता आनी ह्या तुमी रेल्वे स्टेशनांत गेल्यात ट्रेनार पयण करतना मोगाळ भावा भयणीनो थंय सरी रेल्वे स्टेशनांत ती बरोवन आसता एच्चरिके वस्तू गळ्ळारू पॉकेट मार जेबू गळ्ळारू आयकलां गी ते बोर्ड वाचल्यात गी निम्मा वस्तुಗಳಿಗೆ ನೀವೇ जबाबदारू एच्चरिके सत्राय आनी त्याच प्रमाणे तुमी मोगाळ भाव भयणीनो खंयसर कॉलेज आसा इस्कालाची भुरगीं आसात थंय सरी आसा गी ना ड्रायव्हिंग करतल्यांक एच्चरिके सत्राय अपाय आसा जागृत करा आतां हें पुरो संवसारांत आसा वय मू आमी हें पळटाव गी ना पळ्ळ्यार कोणाक फायदो आमकां फायदो वय मू आतां मोगाळ भावा भयणीनो देवाच्या उतरांक आमी येता जाल्यार ह्या पवित्र बायबल तुमी वाचला गी देवाचें उतर म्हणचें वाचलां गी सत्राय म्हणचो शब्द थंय आसा गी एच्चरिके म्हण आसा गी कितल्या फावटी आसा सगळ्या बायबलांत तुमी वाचा आनी मेजून पळया कितल्या फावटी म्हाका गोत आसा हांवें पुरा मेजून दवरल्यात कितल्या फावटी सत्राय म्हणचो शब्द आसा एच्चरिके जागृत रावा म्हणचो शब्द आसा हांवें वाचला आनी मेजून दवरला तुमकां कळीत जावंक आसा जाल्यार तुमी कितें करीचे वाचीचे आनी बरोवन दवरीचे आनी मेजीचे कितले शब्द आसात गी म्हण मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आज त्याच विशयांत आमी ध्यान करया जायत्या फावटी देवान आमकां सांगलां सत्राय ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर सांगलां सत्राय प्रवाद्या मुखांतर सांगलां सत्राय अपोस्तला मुखांतर सांगलां सत्राय या फादर जेरी मुखांतर आमकां सांगलां सत्राय सांगलां की सांगोना ते पाळ्ळ्यार कोणाक लाभ ते सोडल्यार कोणाक नश्ट मोगाळ भावा भयणीनो पाळ्ळ्यार आमकां लाभ आसा आनी त्या सत्रायक आमी कान दिना जाल्यार आमकां नश्ट आसा देखून त्याच उतरांत आमी ध्यान करया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां एक मागणें शिकयलां वय मू कसलें मागणें आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं सकाळीं उठल्या तक्षण आमी म्हणटा तें वय मू
आतां पवित्र जावं म्हणून तक्षण तें पवित्र जाता की जायना. तें पवित्र करूंक तुका आनी म्हाका कितलें प्रयत्न आसा तें आमी करीची सांजेर पर्यंत, वय की न्हय. तेच प्रमाणे आमचो दीस पडटो ग्रास आमकां दी म्हणला वय मू. आमचो दीस पडटो ग्रास दी म्हूण सांगून मांद्री घाल न्हिदल्यार पोट भरता की ना. सांजे पर्यंत तुका कितलें काम करूंक जाता, तो दीस पडटो ग्रास हाडूंक कितलें प्रयत्न करूंक आसा तें करूंक आसा की ना. त्या जाल्यार मात्र तो दीस पडटो ग्रास येता वय मू. तशेंच सोम्यान आनी एक उतार निमाणें सांगलां. मातेवाचो वांजेला वस्वर 6:13 वळयका. मॅथ्यू चॅप्टर 6:13 कितें म्हणटा. आमकां ताळणेंत व्हरी नाका आनी कोट्यांत जावन आमकां राख. आमकां ताळ्ळेंत व्हरी नाका आनी खोट्यांत जावन आमकां राख. तर तुवें आनी हांवें कितें प्रयत्न करूंक आसा. ताळ्ळेंत वेचचे कितले संदर्भ आसात त्या संदर्भांत तुवें आमकां आमी कितें करूंक आसा राखून आसा. आनी खोट्यांत जावन कितले आमचे संबंध आसात ते आमी कितें करूंक आसात आमकां आमी. दावीद राय सांगता न्ही की पत्क्यांचो अधर्म्यांचो खोट्यांचो सांगात म्हाका नाका म्हणून. पळया जेजू क्रिस्तांत हांव देवाच्या पुता जेजू क्रिस्तांत हांव तुका आमकां 2 संगती जोडून घेवत आमी. कितले संगती. एक भलायकी कुडीची आनी एक भलायकी आत्म्याची. आतां भलायकी आत्म्याची भलायकी म्हणटना जाणवाय वय मग. कुडीची भलायकी खंयची तुमकां बरी दिसता, कुडीची भलायकी की आत्म्याची भलायकी. कशें सांगतात तुमी. आतां कुडीक भलायकी ह्या विशयांत आमी पयलें उलया. आतां कुडीक तुमी रेतवेरेक आयल्यात न्ही. देवा लागीं मागलें, एक पिडाक गूण केली, भलायकी दिली वय मू. परत्यान फाटीं गेला, परत्यान एक वायट केलें. परत्यान आमी आयले, हांव देवा लागीं मागलें सोम्या पिडा गूण कर म्हळें. ताणें गूण केली, परत्यान आमी भायर गेल्या. परत्यान वायट केलें, परत्यान पिडा घेवन आयल्या. परत्यान कितें म्हटलें सोम्या गूण कर. तो गूण करता. पूण जाणवाय आसा पळया सरस्परा देवाची जाणवाय जेजू क्रिस्तान तुका आनी म्हाका दिला ती तुवें आपणायल्यार ती आत्म्याची भलायकी तूं एक फावटी आयल्या उपरांत तुका दुसऱ्या फावटी पाता करूंक तें दिना, वायट करूंक तें दिना. तर तुका मागीर पिडा आसा गी, खंत आसा गी, दूख आसा गी, बेजाराय आसा गी. बाबा विक्रमान सकाळीं आमकां सांगलें वय मू. ताणें म्हळें संवसारांत जायतो लोक आसा, पूण कसो आसा लोक. खंतींत, दुखांत, बेजारायंत, निरासपणांत आसा. सर्वां परस चड कोणें मोग केला, मोग दिला ताका तो विसराला, विसरून जियोवन आसा. तुमी जाणात वेचीक पुता विशयांत वय मू. एका बापायक कितले पूत आसले, 2 आसले. एकलो कितें म्हणटा, म्हज्या आस्तीचो वांटो म्हाका दी. म्हळ्यार तुजी म्हाका गरज ना, तुजी आस्त म्हाका जाय, म्हज्या कुशेन हांव जियेता. तो कितें म्हणटा, देवा तुजी म्हाका गरज ना. तो बापायक म्हणटा, बापाय तुजी गरज ना, म्हाका आस्त जायची आनी म्हज्या कुशेन हांव जियेता. जियोन जियोन कितें जालें निमाणें. ताज्या कुशेन जियेतना बापायचो हात सोडून जियेतना ताका बरें करूंक जालें गी. सरस्परांतून पयस रावून ग्रेस्क्यान ताका बरें करूंक दिलें गी. दिवना. तो खोट्यापणांत पडलो, वायटांत पडलो, निमाणें सगळें ताणें होगडायलें. जेन्ना आमी बापाचो सरस्पराचो सांगात सोडटा त्या दाळा मात्र ताळण्यो आनी ओडण्यो येतात. मोगाळ भावा भयण्यानो, जर तूं बापाच्या एकवटांत आसाय, सरस्परा सांगात आसाय, तुका ताळण्यो येवंक तो सोडिना, ओडण्यो येवंक तो सोडिना. दाखल्या खातीर आतां तुमी हांगा कितलीं वस्ती रेतेर केल्लीं आसात. आतां बरा पळय हांवें केला. हांगा फादर जेरी तावन वस्ती रेतेर केल्लीं इतलीं जाणां आसात. आज सकला गेला. जायत्या कडेन रेतीर मंदिरां आसात. ही वस्ती रेतीर जाता आनी सुडकेचे मागणें आसा वय मू. आमी आतां तें उतार वाचलें, डिलिव्हर फ्रॉम अस ऑल एविल वय मू. सुडकेचे मागणें आसा, डिलिव्हरन्स आसा वय मू. जायत्या पट्टा आसा, ताबोर आसा, कल्याण आसा, तें सोडया आमी हांगाचें धरया. फादर जेरीन हांगा वस्ती रेतीर चलोवन व्हरतात. भरती 5 दीस आमकां पयलें देवाचें उतार दितात. मागीर कितें करतात, डिलिव्हरन्स करतात. तांणी डिलिव्हरन्स केल्ल्यांत सगळ्यांक सुटका मेळ्ळा गी, या मेळटा गी, मेळ्ळा गी, मेळटा गी. एका सेवकान ह्या जागान तुका आमकां डिलिव्हरन्स चलोवन व्हेल्ल्या वरी तुका आमकां सुटका मेळटा गी, खंडीत मेळना. हे 5 दीस देवाचें उतर कितें दितात पळय तें आयकून सत मानून तुजें समर्पण तुवें केल्यार मात्र त्या 6व्या दिसा तुजें आनी म्हजें डिलिव्हरन्स जाता, वायटांतल्यान सुटका मेळटा. कित्याक म्हळ्यार हांगाच फादर जेरीन कोणाचें डिलिव्हरन्स चलोवन व्हेलें तांकां सुटका मेळना, ती आमच्या दोळ्या मुखारच आसा. तांच्याच सांगता 7th आशिल्लीं भाव भयणी डिलिव्हरन्स केल्लीं, तांकांच विरोध रावन वायट करून भायर गेलां ती वचून तांकां सुटका मेळ्ळा गी. तांणी डिलिव्हरन्स मात्र केल्लें. 5 दिसा कितें सोम्यांचें उतार दिल्लें पळया
तें तेणी मानून समर्पण करूं ना, जिणी बदलो ना, मन बदलो ना, देखून तांकां सुटका मेळोंक ना. 20 वर्सां 21 वर्सां पयलें ह्याच फादर जेरीन म्हजें डिलेवरन्स केल्लें. ह्याच फादर जेरीन म्हजें डिलेवरन्स केल्लें. ताच्या पयलें 5 दीस म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. तें उतर हांवें आयकून सत मानून खंडीत म्हजें हांवें समर्पण केल्लें. आनी सोम्या हें जिवीत हांव सोडटां सणटां आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जियेता म्हण हांवें तें उतर सत मानून 6व्या दिसा म्हजें डिलेवरन्स केलें. म्हाका सुटका मेळ्ळी मात्र न्हय, आज वरेक त्या सुटकेंत हांव आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, देवाचें उतर आयका, ते दळा तुमकां सुटका आसा. खंयच्याय सेवकांचेर पत्तेणी दवरनाकात. ते डिलेवरन्स करतात, हात दवरतात, आमकां सुटका मेळटा म्हण पत्तेणी दवरनाकात. कोणाचेर पत्तेणी दवरा? सरेस्पराच्या उतरांचेर पत्तेणी दवरा. आमी 6 दीस संवसारांत हांव आयल्या वय मू 6 दीस खंय हांव आयलें आतां. टीव्हीर या तुमी पळया, टीव्हीर या न्यूजपेपरांनी या हेर मनशां आमच्या लागीं उलयलीं. सगळीं आमच्या लागीं उलयलीं. कितें उलयलीं तीं? मनशांचीं उतरां उलयलीं वय मू. पूण आज आमी हांगा आयल्या, आमी कोणाचीं उतरां आयकात? निजाय की तुजो आनी म्हजो आत्मो ह्या आत्म्याक देवाच्या उतरांची तान आसा. आनी जेन्ना त्या आत्म्याक देवाची उतरां मेळटात तो आत्मो शांत जाता मोगाळ भावा भयणांनो. आनी आज तीं देवाची उतरां उलोवंक म्हाका हांगा सरेस्परान उबो केला. ती तुमी आयकातात जाल्यार तुमचो आत्मो शांत जातलो. वायटांतलो खोटेपणांतलो तो सुटका जोडटलो. तुमी जायते फावटी आयकलां वय मू, सैतान कोणाक गिळचें म्हणून गरज मारना भोंवतेल्या शिवां बरीं आसा म्हूण. बेजार करिनाका, तुमकां जायत्यांक ताणें गिळण जाला. गिळचें प्रयत्न जायत्यांक ताणें गिळण जाला. तुमी वस्ते रितीर केल्ली, डिलेवरन्सांत भाग घेतिल्ली, पोटी मारतात जाल्यार तुमी सैतानाच्या पोटांत आसात. जर तुमकां आशा आसा, तुमी सैतानाच्या पोटांत आसात. तुमकां ताणें गिळण जाला. तुमकां आणखी क्रोध येता, मोसोर आसा, तर तुमी खंय आसा? सैतानाच्या पोटांत आसा. तुमकां ताणें गिळण जाला. खरेंच तुका देवाची वळख जाला, सरेस्पराक तूं वळखलाय, तर तुज्यार ते ओडण्यो ताळण्यो खोटेपण येवंक नजो मोगाळ भावा भयणांनो. बरें सांगलें ब्रदरान. तूं देवाच्या भिरांतीन जियेताय, ताका मानवता तें करताय, ताजी दिश्ट तुजेर ठेवलेली आसा. बरो दाखलोय दिलो. मॅच पळयतना, सिरियलां पळयतना, टीव्ही पळयतना कोणी पडल्यार उठल्यार आमकां खबर आसा की त्याच प्रमाणे आमचें ध्यान कशें आमी टीव्हीर दवरता, त्याच प्रमाणे तो आमचेर ध्यान दवरता म्हणटा. देखून मोगाळ भावा भयणांनो, सरेस्पराची वळख तुका आनी म्हाका जाताना ताळण्यो नात, ओडण्यो नात, वायट ना. कित्याक कशें आत्मो आसा पळया, त्याच प्रमाणे आमची कुडी नितळ जाता. कुडीन आनी आत्म्यान आमी देवाक महिमा दिवंक शकता. हे वायट केदळां निवारता. तुमी कितल्यांक देवाचे उतर बसून आयकातात पळया, मनांत आसलें वायट निवारता की निवारना? खोटेपण भायर पडटा की पडना? आनी खंयची वाट ना दुसरी. देखून हाच्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां, थोड्यांक मेल्या उपरांत सर्ग, थोड्यांक जीव आसतनाच सर्ग. मेल्या उपरांत कोणाक सर्ग जाणात की? कोणें मोहान बदलूं ना पळया, ताका मेल्या उपरांत सर्ग. पूण कोणें मोहान बदलिलां, वच्च ताका सर्ग. राग ना, मोसोर ना, खोट्यो ओडण्यो नात, खोटी चिंतना नात. हाच्या परस बरो सर्ग आसा की ना? तुमकां खंयचो सर्ग जायची? मेल्या उपरांत जाय की? आतांच जाल्यार मन बदलला. जेजून म्हणाली की ल्हान भुरग्यां बरीं जाल्ल्या खरीत तुका आनी म्हाका सर्गींच्या राज्यांत प्रवेश हांव म्हाका म्हजें म्हूण आमी देवाच्या राज्यांत रिगोवंक जायना मोगाळ भावा भयणांनो. जितले आमी खालती जाता, सरेस्पराच्या उतराक आमी खालती मान घालता, तितलें आमच्या मनांतलें वायट कितें जाता पळया. सगळ्या संवसारांतलें वायट आमी काडूंक जाता की जायना वय मू? पूण आमचे भितर आसलें आमचें मन आमी नितळ करूंक जाता की जायना? आतां हाच्या पयलें फादर जेरीनी सांगलां, सगळ्या संवसाराक आमी रेतेर दिवंक जायना, पूण हांगा कोण सोम्याच्या मोगांत आयल्यान तांकां बदलूंक जाता की जायना? तांची मनां नितळ करूंक जाता की जायना? देवान आमकां वायटांतल्या भायर काडलां की काडूंक बाकी आसा? काडला, ऑलरेडी काण जाला. काडूंक बाकी ना, काण जाला. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, हिब्रू चॅप्टर 1:3 आमी आयकुया. कितें म्हणटा? हेब्रेवांक बरयल्लें 15 एकांत तिसरी वळ वाच 1:3 वाच. हो पूत आपल्याच बापाचे महिमेचो परसळ. हो पूत कोण? देवाचो पूत आपल्या बापाच्या महिमेचो परजळ. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. दाखलो दिवचो जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी आसा वय मू, वायर आसा वय मू, उजवाड आसा वय मू.
इलेक्ट्रिसिटी मेन पावर कोण? बाप. वायर कोण? जेजू. ते सगळें बरेंपण जाणवाय देणी तुका वोण दिवचें वायर जेजू. आनी उजवाड कोण? पवित्र आत्मो. तें तुज्यान म्हज्या जिणयेंत देणी सगळी जाणवाय उराशें करचें पवित्र आत्म्यान. आमेन. आमी खालतीन जातना वायट वडण्यो सोडटाना तो पवित्र आत्मा सगळें बरेंपण आयकल्लें उगडास उराशें करता मोगाळ बाबा भयण्यानो. देखून बापा तावन सगळें जोड दिता कोण? तुका आनी म्हाका? जेजू क्रिस्त. ता महिमेचो परजळ ताजे वणे कितेंच तुवें आनी हांवें जोड घेवंक जायना बापा लागीं. बापा तावन जोड घेवंक आमी जायना. सगळें बरेंपण हर एक रितीन तुका आनी म्हाका तो जोड दिवंक शकता. कोण? एकलो मात्र. कोण तो? तो महिमेचो परजळ. आनी मुखार? आनी ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. तो आपल्या सक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळटा. हे सारकें जाणा जाया मोगाळ भावा भयण. आज थोड्या पार्टेचे गुलाम जाल्यात. पार्टी तुका आनी म्हाका राखता गी ना. पार्टी तुका आनी म्हाका राखना. हांव त्या धर्माचो ह्या धर्माचो. धर्म तुका आनी म्हाका राखता गी. धर्मी राखना. आज देवाचें उतर म्हणटा. देवाचें उतर तुका आनी म्हाका राखता. तुजो आनी म्हजो पोस करता म्हणटा. हे जायत्यांक सत कळीत ना. त्या पार्टेचो ह्या पार्टेचो त्या जातीचो ह्या जातीचो. फादर जेरीन म्हाका एक व्हिडिओ धाडलेलो ह्या हप्त्यांत. वायनाड कितें जालें तुमी जाणात वैमू. वायनाडांत 100-150 मोडी मोगाळ भावा भयणीनो अशीं आसा. तांचो नांव ना, एड्रेस ना, कोण कितें म्हण कळीत ना. एका गुड्यार एका दोंगरार तांकां समेस्तांगी माती दिला पोणकाण. तातूंत अशें बरयलां सांगलां ताणें. जीव आसतना हांव तो न्ही तो ह्या जातीचो ह्या जातीचो ह्या धर्माचो. आतां थंय जात पळयतात गी, धर्म पळयतात गी. वो काँग्रेसाचो की बीजेपीचो पळयतात गी, पार्टी पळयतात गी. या तुजो हंकार तुजी ग्रेस्क्या तुजें शिकाप पळयतात गी. थंय तुजी देणी पळयतात गी. वयलो जाणवायचो इंगड पुरा म्हणलें गी. पुरा एकतल्या. मोगाळ भावा भयणीनो खंयची पार्टी राखना, खंयचो मनीस राखना, खंयचो सेवक राखना. सरस्वराचें उतर तुजो आनी म्हजो पोस करता म्हणटा. तें उतर तुजो आनी म्हजो मात न्ही. सगळी सृश्टी देवाच्या उतरांत सांबाळला म्हणटा. आज आमी कोणाक कोणाक मान दिवन आसा. आज आमी कोणाक कोणाक महिमा दिवन आसा. आनी सगळें सांबाळचें तें देवाचें उतर आमकां आयकूंक नाका. तें उतर आमकां वाचूंक नाका. त्या उतराक आमकां खालती मान घालूंक नाका. तुका आनी म्हाका कोण सांबाळटा? कोण सांबाळटा? सरस्वराचें उतर. मोगाळ भावा भयणीनो तो जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका ह्या सृश्टेंत सांबाळटा. देवाचें उतर कोण? जेजू. तें उतर आयकतना पत्ती येतना उतर आयकून बापाचो पाटलाव करतना खऱ्या निजा देवाक मान दितना तुका आनी म्हाका तें उतर सांबाळटा म्हणटा. म्हाका आवय सांबाळटा, म्हाका बापाय सांबाळटा ना. कोणीय सांबाळिना तुका आनी म्हाका. देखून ताज्या मोगान ताज्या भिरांतीन जियेतना तो सांबाळटा. कांय आमी भिवची गरज ना. आनी मुखार कितें म्हणटा? मनशाकुळाचे पातक धुवन काडटस तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. धुवन काडलां गी, काडूंक बाकी आसा. सगळें वायटांत निवारला वैमू. निवारला वैमू. डावट आसा की परत्यान? धुवन काडलां गी, काडूंक बाकी आसा. काडलां, काडूंक ना. कोणेय आतां हांव वचकत ना म्हाका संदर्भ आयिल्लो चुकोन पडलो म्हूण सांगचें संदर्भ ना. तुमी जाणात ह्या इंग्लिशान 2 शब्द आसात. रिलेशन आनी रिलीजन म्हणून वैमू. रिलेशन कोणा लागीं? सरस्वरा देवा लागीं. रिलीजन म्हणल्यार धर्म वैमू. फरक कितें म्हाका सांगा. रिलेशन आनी रिलीजनांत फरक कितें सांगा पळया. रिलीजन तुका आनीकी बांदपासांत गुलामपणांत तूं पत्की म्हणून तुका दवरिता. रिलेशन तुका कितें करता? फ्रीडम. तुका सोडयता. तूं पत्की न्हय, तूं खोटो न्हय, तूं बरो, तुका जिवीत आसा म्हणटा. खंयचें बरें? रिलीजन जाय गी सरस्वराचें रिलेशन जाय तुका. देखून मिसाक गेल्यात गी केन्ना म्हणी आयतारा इगर्जेन मिसाक गेल्यात गी. ह्या कितें म्हणटा? ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती सोम्याच्या जेवणाक आपयलेली ती सुभागी. ह्या कितें म्हणटा? ध्यान दिलां गी तुमी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हणटा. काडलां ती म्हणना. कितें म्हणटा? काडटा म्हणटा. तुका गुलामपणान दवरता आणकी.
आणखी तुका बनपसंत दवरता तूं पथ्य म्हणून आणखी तुका धर्म ठरयता रिलीजन ठरयता पूण सरस्पर देव म्हणटा काडलां तुजें पाताक सोडयलां तुका नितळ केला. रिलेशनांत रावतात गी रिलीजनांत रावतात. हांव रिलेशनांत आसा सरस्पराच्या. म्हाका पथ्य म्हणचें फैसल ना. कोण सोम्यान जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत जी येता ताका पथ्य म्हणचें गुन्यांवकार. तुमी खाली आयकोन वेतात चलतात. तुमी खाली आयकतात चलतात. ही उतरां तुमच्या काळजांत घेतल्यार मोगाळ भावा भयणेनो केन्नाय तुमी भियेनात कंगालानात या तुमी धैर सांडिनात. तो म्हजो मोग करिना वो म्हाका पळयना वो म्हाका उलयना केन्नाय चिंतना आमच्या काळजांत येनात. सर्वां परस चड मोग केल्लो एकलो तुजो आनी म्हजो आसा गी ना. जाणें तुजें म्हणजे पाताक धुवन काडला. तो तुसोमी जेजू क्रिस्त देवाचो जिवंत पूत. तो आजी जियेता काली जियेला सदांकाल जियेता. तुका नेमका सोडयलां गी सोडूंक बाकी आसा. सोडयलां पळया. सोडयल्या उपरांतय कोण गुलामपणांत आसा पळय तांकां सोडूंक दुसरी रीत ना दुसरें काम ना दुसरें येवजण ना देवाचें. एक पटी सोडयलां वय मू. सोडयल्या उपरांतय जर तूं गुलामपणांत येताय तर तुका परत्यान सोडूंक वाट. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलेलें एक उतर तुमकां ध्यान दवरल्यार तुमकां सोडयलां देखून परत्यान त्या गुलामपणाच्या जुवां खाली येनाकात म्हणलां वय मू. मोगाळ भावा भयणीनो सोडयलां म्हणजे तुका नेमका उगडास आसूं दी. हांव सांगना देवाचें उतर म्हणटा गलेशियन चॅप्टर 5:1 सोडयलां आनी खऱ्या देवाक महिमा दिवंक तुका नेमका तयार केलां क्रिस्तान. गलेशियन चॅप्टर 5:1 नाही का. आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवां खाल परत्यान सांपडनाशें सत्राय करा. कोणाक सोडोवंक ना ताणें थीर रावची गरज ना. तर तुका नेमका सोडयलां जाल्यार तातूंत आमी थीर रावूंक आसा गी ना. हाज्या पयलीं फादर जेरीन एक दाखलो दिला तुमी आयकला. आमी सकाळीं जावन सांज पर्यंत काम करता वावर करता सांजेर आमी न्हाता वय मू. बरें नांव नितळ जाल्या. नितळ जावन नांव न्हू आयल्या उपरांत परत्यान तें मेळ्ळें वस्तू आमी घालता गी. तें घालूंक नजो वय मू. घाल्यार कोण आमी एकच आमी मोतींत सारके. एक घाण म्हणल्यार कितें म्हण आमकां कळीत ना म्हणयत. एक पटी न्हाणयलां एक पटी धुवयलां एक पटी तुका नेमका नितळ केलां तर परत आमी नवे वस्त्र घालता वय मू. बरें धुल्लें त्याच प्रमाणे मोगाळ भाव भयणीनो तुका नेमका सोडयलां. हांवें हाज्या पयलीं एक दाखलो दिल्लो. इज्रायल परजेक सोडयल्लें सरस्परांत पूण कुडींत मात्र ती सुटल्यार बरी आसली. मोनांत आनी इजिप्त भायर आमी थोडीं तशींच सोडयलां म्हणून आमी कुडींत मात्र आमचें मोन सोडोवना. मोन सोडाजी मोन सुटाजी. त्या जाल्यार तुका नेमका खरी सुटका मोगाळ भावा भयण्यानो. खंयचेंच तुका नेमका गुलामपण ना जू ना. आतां सोडयल्ल्या उपरांत गुलामपणांत आसलेल्या सांगाता रावाजी गी सोडयल्ल्या सांगाता रावाजी हें भोव गरजेचें. तुका सोडयलां जाल्यार सुटका जोडलेल्या सांगाता राव सांगाता जिये. कित्याक म्हळ्यार तूं कोणा सांगाता जी येताय पळय ताजो प्रभाव तुजेर पडटा की पडना. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां तूं तुजो इश्ट कोण म्हूण सांग हांव तूं कोण म्हणून सांगता. दाखल्याक साऊल राय आसा आमचो. साऊल राय देवाक आयकनासतना ताका विरोध वचून मनशांचें आयकतालो वय मग. मनशांचें आयकून ताणें पाताक केलें. सरस्परा देवान ताका सांडलें आनी सोडलें. ताका दर्शनां दिवची बंद केली. पूण एक दीस अशें सोलोन वेता वेताना सामेल प्रवादी आसलो. प्रवाद्यांचो पंगड आसलो. सोलोन वेता वेताना सामेल प्रवादी सांगाता कोण आयलो. साऊल राय आयलो. सामेल प्रवादी सांगाता पडलोच थंय. त्या प्रवादाच्या पंगडांत पडलोच थंय. ताणें कितें करूंक सुरू केलें. प्रवाद करूंक सुरू केलें मोगाळ भावा भयण्यानो. तूं पत्क्या सांगत आसतना पत्की जिणी आदारताय. सोडयल्ल्या सुटका मेळयल्या भावार्थ्य लोकां सांगत आसतना त्या भावार्थ्यांचो आत्मय तुज्या आनी म्हजेर येता. तूं देवाक महिमा दिवंक शकताय. देखून जायत्या फावटी कोण गुलामपणांत आसात भियांत लजेंत निराशपणांत आसात तांच्या सांगाता मेळनाकात केदाळारी. ती तुमकां आनी तातूंच लोडटात. पूण सोडयलां पळय धैर्यान भरवशान भावार्थान जेवन आसात तसल्यांचो सांगात सोदा. तसल्या सांगाता वेळ खर्चिया. तुमकांय तेंचो देणें लाभता तेंचो धैर्य तुमकांय येता. आतां तुमी धाकलो दिता एक जिम्माक वेतात म्हण चिंता 6 पॅक तुमकां जायची. थंय एक ट्रेनर आसा. तो ट्रेनर खुद्द देवडलें पोट घेवन आसा. तुमी ताजे लागीं ट्रेनींग घेवंक कशें येतात गी. ताजें बाणा बरी पोट. तुका कितें येता मोतींत. हाणें म्हाका ट्रेनींग दिता म्हजें पोट कितें जाता. पूण करेक्ट 6 पॅक आसलो तुका ट्रेनींग दिता जाल्यार तुजें कितें जातात. 8 पॅक जाता ती 6 पॅकच जातात. आमकां जायत्यांक आशिर्वाद जाय.
पूण कितें जाता तें गुलामपण सोडूंक नाका. म्हाका आशिर्वाद बेश्टे मेळो ना, गुलामपण सोडलां देखून म्हाका मेळ्ळा. तुमकां कोणाकी मेळ्ळा जाल्यार गुलामपण सोडलां देखून मेळ्ळा वय मू. हाज्या पयलीं फादर जेरी सांगलां गुलामपण सोडलां देखून म्हजेर आशिर्वाद आसा म्हणून. आनी आशिर्वाद जाय, बेसावान जाय, देवान कितें बरयलां आपल्या बायबलान तें पुरो जाय. पूण आमकां मोगाळ भावभयणीनो सुटोंक नाका, सोडोंक नाका, गुलामपणांतच रावोंक जाय जी. तुमकां कितें जाय जी? सुटोंक जाय की? कोण सोडयता? यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है. कोणा तुमकां सुटका मेळो ना म्हणून भोगता पळया, मागा समया सोडय. तूं सोडोंक आयिल्ले, सोडय म्हाका खंतींतलें, सोडय म्हाका बेजारांतलें, सोडय म्हाका निरासपणांतलें. म्हाका ते रावा तो सोडयता. जेजून म्हणला न्ही की सदांकाल म्हाका ते रावा म्हणला वय मू. सदांकाल मागा. लूक चॅप्टर 18:1 कितें म्हणटा? सदांच मागणें करा. आनी खळा नासतना आतां सदांच म्हळ्यार खळा नासतना 24 hours पुरो जाली वय मू. मागोवंक जाता गे 24 hours? कशें मागताय? 24 hours खळा नासतना मागणें करूंक जाता गे एकल्याक मनशाक? सांगा न्ही, खंयचो प्रवादी जाल्यार जाय ती. ओके, आतां कश्ट पिडा ICUंत आसताय, श्वास घेताय की नाही? 24 hours घेताय मू. आज पिडा आसा, श्वास घेयना म्हणटाय. आज म्हाका आयलो ताप आयला, श्वास घेना म्हणून सांगताय की? घेताय मू. आतां खळा नासतना सदांच मागणें करचें म्हळ्यार हर एका घडये तुवें देवाचो उपकार बावडीची. सोम्या जेवण दिलाय, देव बरें करूं. अर्गा सोम्या, सोम्या पळयणार आसा म्हाका राग सोम्या. सोम्या आतां उतार दिवंक येता. सोम्या म्हाका तुज्या आत्म्यान भर सोम्या. हर एक घडी तुवें देवाचो उगडास काडटाना तूं 24 वरां खळा नासतना ताज्या एकवटांत आसाय गी ना? हां, एकवट मनांत कोणाचो? बापाचो, पुताचो, पवित्रात्म्याचो. हर एक घडी मोगाळ भावा भयण्यानो, कशें आमी कश्ट विघ्नान मरतना श्वास घेता पळया, त्याच प्रमाणे त्या देवाचो उगडास तुवें आनी करूंक जाय. त्या जाल्यार तूं आनी कितें जाता आमी सोडता. आमी संवसारांत मनशांच्या उतरांक चड कान दिता देखून आमी आणखी गुलामपणांत. सरस्वराच्या उतरांक कान दितना ते उतार तुका आनी म्हाका सांबाळटा, आमकां गुलामपण ना. आतां कसलें गुलामपण आसा? लेवीशास्त्र 19:30 आनी 1 आमी आयकुया. लेविटिकस चॅप्टर 19:31 आयकुया. खऱ्या देवाक सोडून पयसवेचे वाटो थोडे आमकां दाखयल्यात गुलामपणाच्यो, त्यो पळोवया आमी. मेल्ल्यांकडे संपर्क दवरतल्यांची, मेल्ल्यांकडेन संपर्क दवरतल्यांची वा ज्योतिश्यांची सलाह घेनाकात, कित्याक ते तुमकां भ्रश्ट करतले. थोड्यांकी रॉंग इन्फॉर्मेशन आसा. कितें? चूक समजणी म्हणटा आमी. आतां मेल्ल्या लागीं संपर्क दवरी नाकात म्हणटाना मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक आसा गी ना? आसा वय मू. ताका खंय दवर घेवंक जाता गी? मरणाक वचनासतना रावचें सोमांगी न्ही गी? अवकाश आसा जाल्यार वचाची गी ना? मोगाळ भावा भयण्यानो, खंय एक काजाराक या फंक्शनाक वचोंक चुकल्यार होडना, मरणाच्या घरा वचोंक चुका नाकात. कित्याक म्हळ्यार थंयसर आयकूंक मेळचीं उतरां आनी खंय मेळनात. मरणाच्या घरा आयकूंक मेळचीं उतरां, तुज्यानी म्हजी जिणी बदलावपाची उतरां, मन बदलावपाची उतरां थंयसर तुका आनी म्हाका आयकूंक मेळटात की मेळनात? काजाराच्या घरा, फंक्शनाच्या, संतोशाच्या घरा गेल्यार जिणी बदलोवची उतरां आमकां आयकूंक मेळनात. गुलामपणान पडची उतरां आमकां आयकूंक मेळटात. हो संदर्भ तुवें आनी हांवें चुकोवचो न्हय. तुमी जाणात गेल्या त्या हप्त्यांत आमचो रेमी दट्ट वय मू, ताजें मरण मातयेक पायलें वय मू. म्हाका बारीक संतोश जालो. सगळी बोळकुंजेची इगर्ज पिरगज आमच्या भावार्थी लोकां वरवीं भरोवन गेल्ली. सगळ्या पिरगजेंत आवाज कितलो आमच्या लोकांचो. कशी भावार्थांत जिवाळ मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी त्या ह्या जागांनी बरो उल्लेख केलो त्या रेमी दट्टूची जिणी कशी परिवर्तन जाला गी म्हणून. ताणें हांगा वस्ते रितीर करना, देवाचे उतर आयकून तें सत मानून सांगले साक्ष. कितें म्हणून? जीव आसलो पूण हांवें जिवीत जोडलें म्हणून. एक पळय तो उसारताय पळय तें तुवें जोडलें. सरस्वराचें नांव कोण उसारता तो थारान जोडटा म्हणटा देवाचें उतर. जायते आमी सांगता तो तसो ह्यो असो न्हय मोगाळ भाव म्हणून ताणें एक पळय उसारलें, ताणें तें जोडून घेतलें जिवीत. त्या ह्या जागान साक्ष दिली तें खरें सत जावन आसा. आनी तुमी जाणात, तुमी इतल्या लोकांक त्या भावार्थ्यांनी कश्टांत आसलेल्या कुटुंबांक तुमी सांगात दिल्लो पळय म्हाका बरो संतोश. कितें म्हळ्यार फादर जेरी आमकां कितलीं वर्सां तांणी जाणवाय दिला, देवाचें उतार दिलां, आमकां धैर्यादी केला वय मू. तांच्या कुटुंबांत कश्ट येता, मरण येता गी येना, ह्या संवसारांत हर एकल्यांक जाता.
पूण मोगाळ बाबडीन भावाचें मरण दवरून 2 दीस आमचे थंय देवाचे उतर मोडल्यान आमकां वांटून दिलें पळय मू आपल्या भावाचें मरण म्हण खंतीन दुखीन बाबा एंड्रो स्टॅनी विक्रम विजय तुमी चलोन व्हरा 2 दीस म्हाका जायना म्हळें गी आमच्या त्या कश्टान ती आमच्या सांगाता देवाचें उतर मोडलें ती जाणवाय वांटून दिली आनी हें बरेंपण तुमी उगडास दवरून मोगाळ भावा भयणीन ताका बऱ्यांतले बरी माती आमी दिली गी दिवना देखून मेल्ल्यांचो संपर्क करिनाकात ना मरणाक वचनासतना रावचें न्हय मोगाळ भावा भयण्यान अवकाश आसा संदर्भ आसा आमी वचोंक आसा पळया वायनाडांत 150-200 बॉडी कोणीय गत धरना तांचें नांव कितें म्हूण कळीत ना खंयच्या कुटुंबांत फॅमिलींत तावन म्हूण कळीत ना जाल्यारय तांणी मातयेक दिलें पायलें गी भावना मातयेक पायलें वो ताच्या कुटुंबांची कोणी ना न्हय तें सोडया ना सोडूं ना देखून मेल्ल्या लागीं संपर्क दवरनाकात म्हणजे सारको अर्थ आमी समजून घेवची देवान सांगला मुर्ती पुजा करिनाकात म्हणला वय मू आतां मुर्ती म्हळ्यार जायती हांगा रेचेरी ज्ञानान कित्याक फादर जेरी मुर्ती पुजा करता हो फोटो दवरून म्हणून म्हाका सांगूंक कांय भिरांत ना म्हाका थोडे वॉयस मेसेज आयिल्ले आसात फादर जेरीन देवाचे उतर तुमचें सारकें आसा तो फोटो कोण कित्याक दवरला तो फोटो कोण तो पोट्यार आसा गी म्हणून फोटो दवरल्यार मुर्ती पुजा न्हय मोगाळ भावा भयणीनो मुर्ती पुजा म्हळ्यार कितें सरस्वराच्या विरोध म्हणल्यार हांगा आतां सांगलां मंत्रां तंत्रां ज्योतिश्य हें पुरा करताय पळय हें कितें जावन आसा ही मुर्ती पुजा खऱ्या देवाक सरस्वराक सांडून सोडून तूं मोगाळ भावा भयण्यानो हांच्या फाटल्यान वेताना आमी कितें करना आसा ती मुर्ती पुजा परत्यान आयका तें उतर मेल्ल्यांकडे संपर्क दवरतल्यांची वा ज्योतिश्यांची सल्ला घेनाकात कित्याक ते तुमकां भ्रश्ट करतले हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव सावलोन मुर्ती पुजा केली तो भ्रश्ट जालो कसो भ्रश्ट जालो तुमी जाणात गी बायबल तुमी वाचला जाल्यार ताणें पाताक केलें सरस्वराक सांडलें आनी लोकांचें आयकलें वय मू उपरांत सरस्वरा देवान ताजे लागीं उलोवचें बंद केलें दर्शनां दिवचें बंद केलें आतां प्रवाद्या लागीं आमला सामेल प्रवादी कितें जाला मेला तो जीवना आतां कशें राज्य चलोवचें ह्या वेळार तो कितें करता म्हळ्यार भुतां प्रेता लागीं उलयतले एका स्त्रिये लागीं तो वेता त्या स्त्रियेक एक सकत आसली कसली सकत गी म्हळ्यार मेल्ल्यांच्या आत्म्या लागीं ती उलयतली पळया तुमी जाणात देव एक अजाप करतना देवसारी करता गी करिना मोईचेन 10 जपां करतना सैतानाच्या बळान फारावेराच्या जादूगारांनी ज्योतिश्यांनी माटमंत्रवाद्यांनी केलिंगी करून करता पण निमाणे तो सलवाता देव एक अजाप करतना देवसारी करता हांगा देवाचे उतर दितना तुमकां सोडयतना ज्योतिशी तुमकां एकान सोडोवंक पुरो पूण ती शाश्वत सोडवण न्हय हांगा तुमी आयकाता ती शाश्वत सोडवण माटमंत्रां पितीसपणां ज्योतिशी तुका सोडोवंक पुरो पूण ती सोडवण शाश्वत न्हय तो कुडीची मात्र सोडवण दिता हांगा तुमी आयकाता ती आत्म्याची सोडवण जावन आसा तुमी आयकलां न्ही की थोडे जाण हेर जातीच्या विशयांत हांव उलयना आमच्याच धर्माचे ते म्हणटात वारा भविष्य पळयनासतना म्हळ्यार हॉरोस्कोप कितें आसा न्ही वारा भविष्य पळयनासतना हांव पांय काडिना म्हणटात थोडे आमकां सोडयलां आमकां विंचून काडलां गी काडूं ना आतां तुमी जाणात थोड्यांची लायफ स्टायल आसा वय मू लायफ स्टायल म्हणटा आमी आतां एक जिम्माक वेतलो 6 पॅक करतलो मनीस आसा म्हण चिंती ताजी एक लायफ स्टायल आसा वय मू जिवची एक रीत आसा खंयच्या खाणांची एक रीत आसा गी ना 12 तांतयां 2 लिटर दूद आनी अर्ध किलो तांदळाचें शीत तो जेवता ताजी लायफ स्टायल तुमी खंयच्या 5 स्टार हॉटेलाक की ताका आपोवन व्हरा ताका दुसरें खंयचेंच दिसना ताका कितें जायची 12 तांतयां 2 लिटर दूद आनी अर्ध किलो तांदळाचें रायस तुमी मरणाच्या घरा ताका व्हरा खाली पेज साहेब म्हळ्यार तो आयकना ना म्हाका 12 तांतयां 2 लिटर दूद कित्याक म्हळ्यार ताजी लायफ स्टायल ती सोडिना तो सोडल्यार हांगा 6 पॅक आसल्यार मागीर 1 पॅक जाता त्याच प्रमाणे तुवें आनी हांवें सरस्वराक वळख खाल्ल्यानी तुजी आनी म्हजी लायफ स्टायल आसा पळया एकल्याक महिमा दिवची ती खंय गेल्यार विसरूंक नजो कोणी पळयता कोणी पळयना न्हय खंय गेल्यार तुवें ताका विश्वासी रावाची तुजी लायफ स्टायल जेजू क्रिस्ता मुखार खऱ्या देवाक वळखोवची ती तुवें आनी हांवें सोडूंक नजो एक संवसारी मनीस सोडिना आत्मीक मनशां आमी कशें सोडता मोगाळ बाबा भयण्यानो एक संवसारी मनीस सोडिना ताजी जिवची रीत ताजी साल आमी कशें सोडता सांडटा देवाची भुरगीं म्हळ्यार आमी कशें आसूंक जाय की नाका बरें आसूंक जाय की नाका आमी अशेंच कोणें आंबडून आयिल्लीं गी आमी विंचून काडलेलीं कोणें आंबडून आमी आयिल्लीं न्हय
आम्ही विंचून काढलेली. यू आर द चूजन वन. आप लोग का चुनाव किया हुआ है. यीशु मसीह ने आप लोगों का चुनाव किया है म्हणटा देवाचे उतार. कोणे विसला? आम्ही अशें चायिल्ली नाही. विंचून विंचून आमकां हांगा हाडला मोगळ भावा भयण्यानो. हांव म्हणा आतां आमकां आवय बापायक विंचून काडचो हक्क आसा गी, अधिकार आसा गी? ना. पूण एका स्त्रियेक दादल्याक विंचून काडचो अधिकार आसा गी ना? हक्क आसा गी ना? विंचून काढल्या उपरांत मोरा पर्यंत त्या दादल्याक विश्वासी रावाची गी नाका? ताजे मदेगात कोणी करोडपती मेळोंक पुरो या म्हज्या बरी कोणी सोबीत मेळोंक पुरो फाटल्यान वचोंक आसा गी? काजार जाल्या उपरांत कोणी करोडपती मेळोवन दी या कोणी सोबीत मेळोवन दी तिच्या दादल्या परस चड सोण वचोंक आसा गी? तुमी कितल्या फुडें सोडून गेल्यात? दादल्याक न्हय सरस्पराक. हें चिंता. विश्वासी म्हूण विंचून काडला त्याक विश्वासीपणान तूं आसाय गी. मोगाळ भावा भयण्यानो, आज आमी म्हाका कश्ट कित्याक, म्हाका दूख कित्याक, म्हाका कित्याक रडणें, म्हाका कित्याक वेळा, तुमचे जायते सवाल आसात न्ही गी. तुजी तूं परीक्षा कर, तुजी तूं तपासणी कर, तुका जाप मेळटली. तूं विश्वासी आसाय गी सरस्पराक. तूं विश्वासी आसाय गी सरस्पराक. तुजीच तपासणी कर, तुकाच जाप मेळटली. कोणेय तुका बजोवन दिवची गरज ना. विंचून काडलेल्याक तूं विश्वासी आसाय गी. तुका ह्या संवसारान धाडलां ताका महिमा दिवंक तूं विश्वासी आसाय गी. तुका ताची कितली वळख दिली इतली वर्सां तूं विश्वासी आसाय गी. विंचून काडल्या उपरांत मोगाळ म्हाका विंचून काडला वय मांगा देवाचे उतर दिवंक विश्वासी रावल्यार मात देव म्हाका हें फावो करतलो. नाजाल्यार ताका कळीत आसा म्हाका कशें लात मारनाका तुवें भायर गेलीचे म्हणून. पादाजेरीन न्हय, ताकाच कळीत आसा. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तो खंय लात उबारीत जाल्यार पांय उबारीत जाल्यार कितल्या व्हडलो पांय ताजो आसा गी म्हणून. तुमकां कळीत ना म्हज्या विशयांत हांव विश्वासी आसा गी ना, म्हाका कळीत आसा गी ना. आमी जायते फावटी कितें म्हणटा, जेजू संवसाराचो उजवाड, जेजू संवसाराचो उजवाड सांगची गरज ना. सगळ्यांक कळीत आसा. तूं त्या उजवाडांत एक जालाय गी पळय. तूं त्या उजवाडांत मेतेर आसाय गी पळय. त्या उजवाडा खातीर तुवें काळोख पयस केला गी पळय. हेरांक सांगी नाका. आज आमी जायते जाण जेजू संवसाराचो उजवाड, अरे कोणाक खबर ना. सगळ्यांक कळीत आसा जेजू संवसाराचो उजवाड. कित्याक ताजे थंय काळोख ना, फाताक ना, वायट ना. बापान ताका विंचून काडिल्लें, बापाची कुशी निमाण्या घडये पर्यंत ताणें केली की करूं ना? विश्वासी रावल्यान ताजी कुशी करूंक आसा. विश्वासी रावल्यान तो सल्लो सांबाळूंक आसा. विंचून काडलां. विश्वासी आमी कितले आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक आमी जायत्या फावटी आयकलां बाबा विक्रमानी आज आमकां सांगलें, नित्यवंत मनशाचें पावलां तो सांबाळता. ताका ताजी भिरांत धरतल्यांक तो सांबाळता. ताचो मोग करतल्यांचेर ताजी दिश्ट ठेवलेली आसा. आतां तुमकां पळया, ओ ब्रदर एंड्रू कितल्या बरें देवाचें दिता न्ही गे, बरो मनीस, बारी बरो मनीस म्हूण तुमी म्हाका सांगूंक पुरो, चिंतूंक पुरो. पूण हांव कसो जियेता, म्हजें मन कशें देव जाणा मू. तुमकां हांवें फटोवेत, म्हज्या सरस्पराक विंचून काडलेल्याक हांवें फटोवंक. हें तुका आनी म्हाका कळीत आसा जाल्यार आमी ताजे सांगता सदांच रावयात मोगाळ भावा भयण्यान. विंचून काडलां आमी आतां कितें करूंक आसा? विश्वासी रावोंक आसा. विश्वासी म्हण तुका आनी म्हाका विंचून ताणें काडलां देखून आमी तें विश्वासीपण दाखोवंक आसा. गेल्या त्या हप्त्यांत आमी आयकलां उत्पत्तीच्या बुकांतल्यान उगडापणाच्या बुकांत एक आमकां एकच सुतार मेळटा आयकूंक देवा विशयान. देव कोण जावन आसा? विश्वासी. हांगा थोड्यांनी बेजार करिनाकात. म्हाका येयली सत्य उलोवची सांगची संवय देखून बेजाराक पावनाकात. म्हाका सांगा जाल्यार म्हजें पोट भोगता मागीर. सांगाचें पडटा म्हाका. थोड्यांनी वस्ती रितीर केल्ली करतना आपलें समर्पण केल्लें हांवें आयकलां. सोम्या हप्त्यांत एक दीस या 2 दीस हांव तुका दिता सोम्या, हांव विश्वासी रावता सोम्या म्हण अर्गान दिल्लें हांवें आयकलां. तो लोक आतां तुमच्या मदें बसून आसा, पूण त्या विश्वासीपणान तुमी नात. तुमकां कळीत आसा. तुमी केली बासवणी तुमी त्या दिसा केली, पूण तुमी पाळूं ना. कित्याक म्हळ्यार हांव सांगता की म्हळ्यार आज कश्ट कित्याक, पिडा कित्याक, दूख कित्याक, विघ्ना कित्याक म्हण आमी चिंतावणी गी. विंचून काडिल्ल्याक विश्वासी राव, तो तुका सांबाळटा. केल्ली बासवणी विश्वासीपणान सांबाळ, तो तुका सांबाळटा. आमी एका मनशाक दुखोंक नजो म्हण त्या फंक्शनाक वेता, हांव कार्याक वेता, नाजाल्यार ताका दुखता म्हण वय मू. आमच्या सरस्परा देवाक कितल्या फुडें आमी दुखयलां हें आमी मोतीन धरता गी. विश्वासी म्हण विंचून काडलेल्या ताका आमी दुखयलां हें आमी उगडास आमकां येता गी. खरा उगडास. त्या वेळार थोडे आमच्या सवालाक आमकां जाप मेळटा मोगाळ भावा भयण्यानो.
विंचून काडल्याक आमी विश्वासी रावताना आमी कितें करता की म्हणल्यार आमचे विश्वासी पण देव जाणा त्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका मेळटा बावार्थ कितलो आसा पळय तितल्या प्रमाणे देवातान आमी जोड घेवयात वय मू बावार्थ नातल्यान कांय जोड घेवंक जायना इल्लो बावार्थाले इल्लो आमी जोड घेवयात मस्त बावार्थाल्यार मस्त देवातान तुवें आमी जोड घेवयात आतां वास बे परत्यान वास तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडला हांवें तुमकां विंचून काडलां तुम्ही भायर सरून वचून फळ दिजय उरचे तसले फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्या आज तुका आनी म्हाका विंचून काडनाका आपोवन हाडला वय मो कित्या खातीर पळ दिजे आयकोनचे एकानात आयकोन एकानात सोडून आमी जेवचे न्ही चलचे न्ही मोकळ्या बाबडे ताका विश्वासी रावच्या खातीर आमच्या संवसारीक संबंदांत आमी भास दिता ते पाळटना मात्र आमकां कुटुंबांत बरें मेळटा वय मू गोवान बायल्यान ते विश्वासीपण सांबाळल्यार मात्र एकामेका बरें मेळटा मात न्ही एकामेका आमी अधिकारी चलोवंक जाता पूण जेन्ना आमी विश्वासीपण होगडयता आमी अधिकार होगडयता आमी धैर्यान देवा लागीं मागोवंक जायना आमी धैर्यान देवा लागीं कितें म्हणटा न्ही नाही देता तो चिन केले म्हणटात पळय तशें करूंक जायना आमी पण विश्वासी रावतना कितें म्हणल्यार ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका देवातान पयस करतले जायते आसात गिनांत विंचून काडलेल्यांक बरें पयस करता म्हणटा देवाचें उतर मोगाळ भावा भयण्यानो मॅथ्यू चॅप्टर 24:24 ऐका विंचून काडलेल्यांक सयत तो क्रिस्तांत देवातान विंगड करता म्हणटा ऐका कित्याक टक्के मनीस येवन आपूण क्रिस्त वा प्रवादी म्हणून सांगतले आनी आपणाक तांगता जाल्यार देवान विंचून काडलेल्यांक सयत फटयतीत तसली वर्ती खुणा आनी असरियां ते करतले मोगाळ भावा भयणीन व्हडलें अजाप तुमकां सांगता सकाळीं बऱ्या बालकेंत उठल्यात पळया ते व्हडलें अजाप अजापरा सोडलें अजाप कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणा ते थोड्यांची कूड मोर्चेरींत आसा मरणांत आसा जाणात मू आमी उठल्या जाल्यार अजापरा सोडलें अजाप त्या सरेस्परा देवान तुका आनी म्हाका उठयलां जिवंत उठयलां अजापरा स्वर्थ अजाप ना मोगाळ भावा भयण्यानो वो तुका आनी म्हाका परत एक अवकाश दिला त्या विंचवणेंत आमी भद्र रावंक त्या सरेस्पराक आमी विश्वासी रावंक आनी ताणें विंचून काडल्याक आमी ताका महिमा दिवच्या खातीर ताका उंच उबारोवंक हांव कोणाक भियेना सरेस्पर एकलोच देव म्हणून हांव खंयच लजेना मोगाळ भावा भयण्यानो पूण जायते मनीस येतले टक्की मनीस ते तुमकां क्रिस्ता बरींच अजापां अद्भुतां विस्मितां कर्ण दाखयतले हांवें हाज्या पयलीं तुमकां सांगलें देव एक अजाप करतना देवसारी एक अजाप खंडीत करता तेच प्रमाणे थोडे क्रिस्ताचे सेवक हे अजापां करतात हे अजापां विस्मितां करचें मूळ कारण कितें की म्हणल्यार विंचून काडलेल्यांक सयत ते सरस्परातान पयस करतले निमाणे आनी मुखार मोगाळ भावभयणीन अशें खाली भावार्था खातीर लोक आयकूंक येवचो ना खंयसर अजापां विस्मितां जाता थंयच लोक धांवतलो निमाणें अशें जातलें आतां वच्चो क्रिस्त येवन जाला तोच क्रिस्त म्हणचो संदर्भ येतलो पूण क्रिस्त येवना येदोळी तुका आनी म्हाका जेजू सत्राय दिता आज आमी युट्यूबार आयकतात सगळ्यांक आयकनाकात हर एका सेवकांक कान दिनाकात मोगाळ भावा भयणीनो हे कान आमकां देवा लागीं न्हय सैताना लागीं व्हरतले कोण उलयता आत्म्याच्या सक्त्यान उलयता गी नांगी तर त्या उलोवण्या वरवीं सरस्पराक महिमा जाता गी नांगी पळया आनी आयका कित्याक हर एकल्यांची उतरां तुका आनी म्हाका जिवीत हाडिनात सरस्पराची उतरां मात्र तुका आनी म्हाका जिवीत हाडटात कोणाची उतरां जिवीत हाडिनात तुमी जाणात बेजार पावनाकात ह्या उतरा खातीर एक धाकल्या खातीर हांवें सांगचें देवी आसा सैतानी आसा वय मू आतां सैतानाक देवान रसूंक ना वय मू पूण मनशाक देवान रसल्लें सैतानाक ताणें रसूंक ना तोच जाल्लो वय मू देवान रसल्लें कोणाक देवाच्या आंजाक या दुताक सैतान तो जाल्लो पूण सैतान जाल्यार देव सैताना विशयान चुरचुरे बगूंक ना तो चुरचुरे बगलो कोणा विशयान सैतान जाल्यार ताका चुरचुरे बगोनात बरें बरोवंक ना बायबलांत पूण मनशाक रसून हांव चुरचुरलो म्हणटा न्ही गे आतां तुमी चिंता सैतान मारेकारी मनीस मारेकार पळया आमी हर एक फावटी सैतानाक दुरसात ओ देवचारान नाडलें सैतानान नाडलें म्हणटा ना सैताना प्रास इल्लो मनीस डेंजर म्हणून हांगा आमकां कळीत जाता धाकल्या खातीर देव देवच वय मू आनी सैतानच वय मू पूण मनीस
देवी नाही सैतानी नाही हायब्रिड जालो. इशीन देवाची कुशी कर देवाचें जोडलें, तिशीन सैतानाची कुशी कर ना सैतानाचें जोडून घेतलें आनी हायब्रिड तो जालो. देवान आमकां ताज्या सारक्याचें न्ही ताज्या रुपाचें आमकां रचलें वय मू. आज त्याच सारक्यांत त्याच जाणवत आमी आसतना आमी वायटा पडता गी ना. देखून सत्राय करी जे मोगाळ बाबडीने ही सत्राय सोमी तुका म्हाका दिता. म्हज्या नांवान टक्की येतले, पटकिरे मनीस येतले, पटकिरे प्रावाद येतले. म्हज्या प्रास चडाच्या पांय ते करूंक पुरो, तुमकां दाखोवंक पुरो. हांवूच क्रिस्त म्हणून ते सांगूंक पुरो. आतां आसात थोडे सारकें जाणां जायचे कोण सत्वादी आनी कोण पटकिरो म्हण तुका म्हाका कळीत जायचे. सोमी उलयतलो बापा विशांत वय मग उलयल्लो आयकल्लो लोक येवन ताका कितें म्हणटलो, सोम्या तूं सत्वादी म्हूण आमी जाणाव. सोम्या तूं सत उलयताय म्हूण आमी जाणाव. सोम्या तूं खऱ्या देवाक एकल्याक साक्ष दिताय म्हूण आमी जाणाव. म्हणून ताज्या विरोधांनी वर एक साक्ष दिली की दिवना दिली. आज उलोवणें शिकवणें आयकलें अशी बापाक साक्ष दिजे. तो ब्रदर, तो याजक, तो प्रिचर उलयता ताज्या उतरा वरवीं सरस्वराक महिमा जाता. म्हणून असल्यांचो पाटलाव केल्यार तुमकां बरेंपण जातलें. असल्यांचो पाटलाव केल्यार आमच्या आत्म्याची बाचावी जोडटल्या. मात न्ही आमकां संपूर्ण सुटकाय मेळटली मोगाळ भावा भयण्यानो, संपूर्ण सुटका. देखून आज जायत्या संवसारांत आसात मोयजेन अजापां करतना पारावाच्या मंत्रवादिनी करूं ना ती ताणीय केली अजापां. त्या दळा लोकांक दिसता रे वय करता अजापां वय देव, तोय करता अजापां तोय देव. पूण निमाणे लास्ट वर्सा निमाणे हंताक वेताना मोयजे जिखलो की मंत्रवादी जिखले. या नेबुकदनेझर रायाच्या काळार तुम्ही पळया नेबुकदनेझर राज जिखलो की दानियल जिखलो. देवाच्या बळवंत आत्म्यान भरलेलो दानियल प्रवादी जिखून आयलो. ताजे सत म्हणून त्या रायाक वर एक कळीत जालें. निमाणे त्या रायान आज्ञा दिली दानियेलाच्या देवाची तुम्ही स्तुती करीजी. नाही मोगाळ बाबला बळवंत मनीस या जाणवायचो मनीस या शिकपी मनीस ताजे एकल्याची आमी सेवा करीजे, स्तुती करीजे, आराधन करीजे, ताका महिमा दिजे. देखो जेजूनच म्हणलें परत्यान ऐका त्यांचं उदार. कित्याक टक्के मनीस येवन आपूण क्रिस्त वा प्रवादी म्हणून सांगतले आणि आपणाक तांगता जाल्यार देवान वेचून काडलेल्यांक सयत फटयतीत तसली वर्ती खुणा आनी असर्यां ते करतले. देखून मोगाळ बाबडीन आमी ही जिणयेंत आसतना देवाक वळखून भावाडटात आमी जियेल्यार हें व्हडलें अजाप, हें व्हडलें खूण वैगी न्हय. अजापरा स्वर्तें अजाप ना, अजापरा स्वर्तें खुणी ना. आज देवान तुका म्हाका जिवंत दवरला, आज आमी ताका महिमा दिवचें. अजापरा स्वर्तें कांयच ना मोगाळ बाबा भयण्यानो. देखून जेजू म्हणटा जो हांव चवून जाला स्वर्धा पयली वळ हांवच तें दार म्हणटा बापा लागीं वेचें. सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण बकऱ्याच्या गोट्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरे वाटेन वयर सोडून येता तो चोर आनी लुटकार. आतां हो चोर कोण कोण पळया. आतां हांगा एक दार आसा वय मू, हांगा बरेय येतात देवाच्या पक्षाचे येतात पूण सैतानाच्या पक्षाचे हांगा येवंक पुरो येतात येनात तेय येतात. दार एकच पूण दोगी भितर सरतात. बऱ्या पक्षाचे येतात, खोट्याच्या पक्षाचे हांगा येतात. पूण जेन्ना खोट्याच्या पक्षाचे आयिल्ले तांणी देवाचे उतर स्विकार केले जाल्यार ते बरे जातात जायनात, खंडीत बरे जातात. पूण ते स्विकार करिना जाल्यार केन्नाय ते बरे. जेजू म्हणटा हांव तें दार मोगाळ भावा भयण्यानो. दार म्हळ्यार खंय वेचें, सर्गाक वेचें, बापा सरसीन वेचें. तें दार म्हळ्यार ती वाट कोण जावन आसा, जेजू जावन आसा. पूण चोरी आसात त्या वाटेंत तुका आनी म्हाका भायर घालूंक कोण आसा, चोरी आसा. अरे तें बरें आयका नाका, तें बरें तांचें बिजनेस, तें बरें काम, तें बरें तूं सत मानी नाका म्हणटले आसात गिनात. पळया एक दाखलो दिवचो जाल्यार सरस्परा देवानी आकाश रचलें, पृथ्वी रचलें, मनजाती रचलें, रूखझाडां सगळें बरें रचलें वय मू. त्या रचल्यांत बोव बरी आनी सोबीत रचना म्हणल्यार कोण, मनीस. कोण देवाच्या सारक्याची, ताज्या रुपाची, ताज्या मोनाची, गुणाची, स्वभावाची मनीस वय मू. पळया सैतान कोणायकी नाडूंक वचना. सैतान कोणायकी रुखाक, जडाक, मनजातीक, मासलेक तो नाडूंक वचना. देवाच्या रचना पैकी श्रेष्ठ रचना आसा पळया त्या मनशाकच तो करप्ट करता. पयले मनशाक कितें करता, तो करप्ट करता, चोर करता. देवाक विश्वासी रावना त्या बरी जिवंक करता. वो जावन आसा चोर मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आमी चोराक धरिजे गी या ते दार जावन आसल्यार सोम्यांक धरिजे, ते देवाचे उतर धरिजे.
ते देवाचे उतार आमी घट्ट धरीचे, चोराक धरचे नाही. देखून ताळण्यो वडण्यो तो चोर घेवन येता, संसार दाखयता तुका आनी म्हाका, ताका आमी भुलचे नाही. जेजू म्हणलें तें दार तुका आनी म्हाका बापा सचिन वचचें, त्या दाराक खऱ्या देवाक महिमा दिवचें तें दार जावन आसा. ह्या दाराक धरा, चोराक धरी नाका म्हणटा जेजू. कित्याक चोरी आसा ताजी कामाय आसात मोगाळ भाव भयणीनो. लुका 17 तिसरी ओळ ते स्टार्टिंग वाच. लूक चॅप्टर 17 वर्स 3 स्टार्टिंग वाच. तुम्ही मात्र 17 रावा. पुरो सगळी म्हणा कितें म्हणा जेजून, तुम्ही मात्र 17 रावा म्हणला. आमकां कसली कसली 17 आसा इल्लीशी आमी उगडास करी आतां बसल्या कडेन. मोबायलाची 17 आसा की ना, भांगाराची 17 आसा की ना. आतां जाग्याचें पेपर आसा, तुमी घर लॉक करनार पेपराक थंय हांगा इशेन भायर आंगणांत उडोवन आयल्यात की 17 आसा की ना. हर एका वस्तूंची 17 आसा की ना. कारां चलयतना 17 आसा की ना. सगळ्याचे आसा वय मू. भुरग्यांची 17 आसा की ना. भुरग्यांक इस्कालाक वयतना अळे रे कोणें दिल्यार काही खाई नाका, अळे खंय येय रे म्हळ्यार वचनाका, आमी 17 दिता आमगे दिना. सगळी 17 आमकां आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. जेजू म्हणटा तुमचीच 17. आतां तुमी म्हणल्यार कोण? आमी वय मू. हांव म्हणल्यार कोण? म्हजी कूड हांव. तूं म्हणल्यार कोण? तुजो आत्मो तूं. तुजीच 17 गे म्हळ्यार तुज्या आत्म्याची 17 गे. आज ही एक 17 सोडून भायली कुडीची सगळी 17 आमकां आसा गी ना. सगळी आसा. ही कूड पळय, कुडीची कितली 17 आसा गी म्हणल्यार खावन खावन इल्लें मोठें जाल्यार तक्षण आमी कितें करता, इल्लें जेवण उणें करता, तेलाची वस्तू उणें करता, फ्राय उणें करता, या आमी कितें उणें करता, डायट करता वय मू. कुडीची 17 आसा गी ना. तेंचं देवाचें उतर आयकनासतना रेतीरीक वचनासतना घरा बसून तुजो आत्मो सुकला, ती 17 तुका आसा गी. सांगा न्ही. तुजो आत्मो देवाची वळख नासतना, सतांक कळीत नासतना, जाणवाय दिनासतना तो सुकोन गेला, ही 17 तुका आसा गी विचारता जेजू. तुमचीच 17 म्हळ्यार तुज्या आत्म्याची 17 गे. तुजी कूड तूं न्हय, तुजो आत्मो जावन आसाय तूं. ही म्हजी कूड हांव न्हय, आनी हेजी म्हाका बरी 17 आसा. कितली 17 आमकां आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. जाग्यांची, घरांची, गाडयांची, मोबायलांची, हेर मनशांची आमकां कितली 17 आसा न्ही. कितली आमी खंत करता हेरांची. तो भाव कश्टांत आसा, ती भयण पिडेंत आसा, तो भाव डिप्रेशनांत आसा, ही भयण रिणार आसा, हांवें कितें करचें. अरे तुजी बाये तुजी भावा 17 कर म्हणटा जेजू. हेरांची 17 करूंक देव आसा गी ना. आसा गी ना. देवान पळय कशें सांगलां पळय जेजून, तुमचीच तुम्ही 17 करा. आज आमी आमची सोडला, सगळ्या संसाराचो भार आमच्या माथ्यार आसा. देखून आमकां डिप्रेशन, देखून आमकां खंत, बेजाराय, निरासपण. कित्याक मोगाळ भावा भयण्यानो. 17 आमची करा, आत्म्याची करा. त्या आत्म्याक देवाचें उतर मेळटा गी. ह्या आत्म्याक जाणवाय मेळटा गी. ह्या आत्म्याक देवाची वळख जाल्या गी. खऱ्या देवाक तो वळखा लागी ही 17 घे म्हणटा जेजू. पण संसाराच्या लोकांनी ही एक 17 सोडला, दुसरी सगळी धरला. धर्म सांबाळतात, जात सांबाळतात, रितीरिवाजी सांबाळतात, संप्रदाय सांबाळतात, सगळी 17 आसा. खंय म्हणे वाड्या जमात एक वचन जाल्यार म्हाका भायर घालतात, इगर्जेक वचन जाल्यार म्हाका भायर घालतात, काजार जायना, रेस्पेर जायना, निमाणें पोंड मेळना. ही पुरा 17 आमकां आसा गी ना. पूण आत्मो तुजो देवा सरचें पावता गी पावना, ही 17 तुका आनी म्हाका आसा गी. त्या खऱ्या देवाक वळखल्यार मात्र तो आत्मो थंयसर पावतलो, ना जाल्यार पावचो ना. खऱ्या देवाक महिमा दिल्यार मात खऱ्या देवा सांगता तो एक जातलो, ना जाल्यार एक जावचो ना. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63 जायत्या पडी तुमी आयकला, परत एपडी आयका. जुवांचो वांजेल अवस्वर 6 वळ 6 आनी 3. जीव दिवचो प्रेरकत्म्यान मनीस कंचकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. देखून हांवें सुरवेर तुमकां सांगलें, 100 दीस आमी संवसारांत मनशांची उतरां आयकून आसल्या, ती उतरां आमकां खंत आनी बेजाराय हाडटात, निरासपण हाडटात. आज तुमकां देवान ताजी उतरां आयकूंक आपूण हाडला म्हण वय मू. आनी ही उतरां तुज्या म्हज्या आत्म्याक शांती दितात, शांत करतात. धाकल्या खातीर आतां ही बाय आनी हांगा बाबा आसात वय मू. तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा, रॉनी दोट्टाव आनी विल्मा बाई वय मू.
तांचो पूत अंतरला वय मू खंतीन ती आसात गिनात आसात मू पूण आयच्या दिसा देव तांची खंत बेजाराय काडटलो आत्म्याक शांती दितलो तो का पूत ना जाल्यार व्हड हांव तर देवाचो पूत सोमी आसा तुमी जियेया म्हणचो बरवसो तो तुमकां दितलो मोगाळ भावा भयणीनो एक ना एक दीस संवसारीक संबंध सोडूंक आसा गिना आसा हे धैर्यान घेया घट्ट जियेया एक दीस तुज्यान म्हजी कोडी त्या रोलविना मरे सोडूंक आसा गिना हांवें सोडूंक आसा तुमी सगळ्यांनी हांगा बसल्यानी सोडूंक आसा गिना ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲನ್ನು ಬರೆಯಲ್ಲ ಬದುಕಿಸುವಂಥದ್ದು ಆತ್ಮವೇ ದೇಹವು ಮಾಂಸವು ಯಾವ ಉಪಕಾರಕ್ಕೂ ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಈ ಮಾಂಸ ಯಾವ ಉಪಕಾರಕ್ಕೂ ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಬದುಕಿಸುವಂಥದ್ದು ನನಗೆ ನಿನಗೆ ಆತ್ಮವೇ ದೇವರಲ್ಲಿ ಜೀವಿತವನ್ನು ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳುವಂತೆ ಮಾಡುವುದು ಆತ್ಮವೇ ಈ देवरा वाक्यवे ಈ सोम्याची उतरां मात्र तुका नमका जियोवच्या बरी करतात तुज्यानी म्हजी कूड जियेना हाज्या पयलींच पाद्र्याबान सांगलां ती लासोंक पुरो ती कुसोंक पुरो ती गाडये पोंदा पडोंक पुरो सांगलां की सांगूना सांगल्यार मात्र पावाना ही उतरां काळजांत खंयचय जे मोगाळ भावा भयण्यानो विंचून काडलेल्याक विश्वासी रावा कितलेय कश्ट दग्ध विघ्न अनवारा येवं दीत विंचून काडलेल्याक विश्वासी राव तो तुका नेमका विश्वासी रावतलो सोम्यान ताज्या उतरां मुखार तुका नेमका सत्राय दिला ती सत्रायन बरयल्लीं उतरां स्विकार करा तुजो आनी म्हजो आत्मो सदांच त्या सरस्वतीन जियेतलो कितें देवान करूंक आडवरलां तें करिनाकात आनी सरस्वराक महिमा दिया आमकां सदांच एक भरोसो आसा वचचो बरवसो उतार आयकल्यार तुमकां हर एकल्याक फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.